बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो बनिनो कीर्तनगार कीर्तन 18 या कीर्तनांत दुसऱ्या वळींत अशें म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजें खडाप म्हजें कोटें, म्हजो सर्वंदार म्हजो देव म्हजें खडाप, हांव ताका शरणा येता. हांव सर्वेस्पराक शरणा येता म्हणटा तो. स्वामी जेजू बापूय सक्रामेंतान आमचे पासत हजर जाता आसतना आमी ताका ताच्या शरणा येवन ताचें आराधन करया. गौन कन्नಡ गीत आराधने देवा आराधನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Makatan maka surkhadi unta mai ka जीव फो केला सम्याक हांव सदांच अर्घा दिवन तुजें आराधन करता. म्हाका बरी भलायकी दिवन सांबाळ व्हरच्या म्हज्या सम्याक हांव वखाणटा आनी वंदिता. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ
आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामिगे आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामिगे आराधने ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा तुका सम्या उपलाभ तुका सम्या स्तुति तुका सम्या वंदन तुका सम्या महिमा तुका सम्या Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkacha bawano भगिनीनो कीर्तन 81 Psalm 81 एक उत्सवाचे गीत जावन आसा आनी ह्या गितांत कीर्तनगार सर्वेस्पराचे बळ वळखून घेता आनी अशें म्हणटा देव आमचें बळ संतोषान ताका गितां गाया जाकोबाच्या देवाक उल्हासान जयकार करा संगीत सुरू करा ढोलू बडया मधुर नादाची किन्नरी आनी विणो वाजया आमाशेक कोंब फुंका तशेंच पुनवेक आमच्या उत्सवाच्या दिसा हो इस्रायलाक दिल्लो कायदो जाकोबाच्या देवाचो आदेश इजिप्ताचेर झूज करूंक देव गेलो तेन्ना ही आज्ञा झुजेक ताणें दिली मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्परा देवाक गितां गावन मधुर संगीतान ताची स्तुती गावंक कीर्तनगारांक हंगासर आमकां सांगता कित्याक देवान दिल्ली ती आज्ञा जावन आसा म्हणून आमकां हांगासर देवाचें उतर कळीत करता सभारपुटी देवाची महिमा गावंक ताका हरसूंक ताका वाखाणूंक आमी वेळ उपयोग करिना सभारपुटी आमच्या जिवितांत आमी देवाचें बरेंपण वळखून घेवच्यान फाटीं सरता हेच खातीर त्याच कीर्तनांत मुखार कीर्तनगार सांगता 8व्या वळींतावन परजे म्हजे आयक हांव तुका सत्राय सांगता इस्रायला तुवें म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार दुसरो खंयचोय देव तुजे मदें आसचो न्हय परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांवेंच तुका इजिप्तांतली भायर काडली तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो पूण म्हज्या परजेन म्हज्या उतराक कान दिलो ना इस्रायल परजा म्हाका खाल जाली ना देखून हांवें तांकां तांच्या धारून काळजाच्या तब्यान दिली आनी आपणाक जाय तशें ती करूंक लागली
आनी सरस्पो देव मोगाच्या भाव भयणीनो सुरसुरोवन सांगता म्हज्या परजेन म्हज्या उतराक मात्र कान दिल्लो जाल्यार इस्रायल परजा म्हज्या वाटांनी चलली जाल्यार कितले वेगी हांव तांच्या दुस्मनाक जिखतो आसलो, तांच्या वैरीचेर म्हजो हात उबारतो आसलो. सरस्पराचो द्वेश करता ते सगळे ताच्या मुखार सरपडते आसले आनी तांची गत ससनाक तशी सुरती आसली. पूण तुका हांव बऱ्या गवान पोसतो आसलो आनी खडपांतल्या मोवान धादोशी करतो आसलो. पळय मुगाचे भाव भयणीनो, जर इस्रायल परजेन म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार, म्हज्या उतराक कान दिलो जाल्यार, म्हज्या वाटेन ते चलले जाल्यार हे सक्कड हांव म्हज्या परचे करतो आसलो म्हणटा देव. खंडीसर आमच्या जिवितांत मुगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाची ती पदवी तसो अधिकार आमच्या जिवितांत वळखून घेवंक आशेत हांव. आनी आज आमकां वेगळो उरतो अवकाश सम्यान फावो केला ताची पदवी आमच्या जिवितांत वळखून घेवन ताका अर्घां दिवंक, ताची स्तुती गावंक आनी ताची कृपा थराळ मोपान आमी जोडून घेवंक. तर ह्या वेळार सम्याक ची स्तुती गावन ताची पदवी आमी वळखून घेवया, ताचो अधिकार आमी स्विकार करया. गावन हें गीत जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वथा, दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता, तारा लारांनी ताची महिमा. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको B7 आणि 8, पान संको 70 आणि 3, पेज 73, B68. पदवेधा तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोधा. जेसू पदवेधा तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोधा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता, तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता, तारा लारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायात. आनी ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायात. खुदा आमकां बक्षिता, धैर्यानी कृपा तो वदकसिता. जेजू खुदा आमकां बक्षिता, धैर्यानी कृपा तो वदकसिता. पातकाच्या कोणाक बुडोवन आसलेल्या आत्म्याक म्हज्या दूर नितळ तो करता. पातकाच्या कोणाक बुडोवन आसलेल्या आत्म्याक म्हज्या धून नितळ तो करता. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायात. आनी ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायात. आमी जिवितांत दंडळत आसतना भावार्थांत वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार तो सोमी आमकां परत ताचेशी ताच्या हिंडा फाटल्यार
तुझ्या कृपेन तूं आमकां बरता आमच्या अस्कतकायचे जैत बरो आमकां आमकां बडवून करता सम्याक मेरगांनी व्या ताका वाखन या तुझ्या जिवितांत दंडलची मेठा भद्र करपा वयर तो रावयता म्हज्या जिवितांत दंडळची मेटा भद्र करपा वयर तो रावयता नव्या जिवितांत म्हज्या ताळ्यांत एक नवें गया तो घावयता नव्या जिवितांत म्हज्या ताळ्यांत एक नवें गायन तो गावयता हालेलुया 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 ज्ञानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया आणि ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया आणि ध्यानानि माज्ञान मानानि गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया हालेलुया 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 मोगाच्या भावनो भयणीनो आदल्या आयतारा दीस आमी जेजू बोऱ्या गवळ्याचो आयतार म्हणून तो दीस संभ्रमलो जेजू बरो गवळी आमकां ताच्या शेळयांक सदांच तो सांबाळून व्हरता म्हणलें सत आमी वळखून घेतला आसता आमच्या बऱ्या गवळ्या विशयांत थोडी संगती आज आमी समजूंक ह्या आराधना वेळार प्रयत्न करया जोंच्या वांजेलांत 10व्या स्वरांत 4थ्या आनी 15व्या वळींत जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बकऱ्या पासत हांव म्हजो जीव सोदिता जेजू बऱ्या गवळ्या विशयांत नियाळ करता आसतना म्हज्या गमनाक आयिल्ले थोडे संगती मोगाच्या भावा भयणींनूय जावन आसात आमचो बरो गवळी जेजू आमकां कितें सक्कड आमच्या जिवितांत करूंक आशेता म्हणून ह्या 2 वळींनी तो आमकां सांगता पयल्यान पयलें मोगाच्या भावा भयणींनो तो आमकां वाट दाखयता जेजू आमकां वाट दाखयता आमच्या जिवितांत सबार पोटी आमी वाट चुकोवन वेता खंयची वाट आमकां धरीच जाय म्हणून सबार पोटी कळना ह्या सूख वाट आमी धरता आनी आमी आमच्या बऱ्या गवळ्या थावन पयस सरता त्या देखून बरो गवळी आमच्या जिवितांत आमकां सारकी वाट दाखयता ही गायड्स अस इन द रायट पाथ दुसरें मोगाच्या भावा भयणींनो आमचो बरो गवळी आमकां राखता आनी सांबाळता ही प्रोटेक्ट्स अस विविध थराक मोगाचे न्हू आमी वायटाक वळोवंक जावची साध्यता आसा आमच्या जिवितांत आमकां संरक्षणाची गरज आसा आनी कितें रक्षण या संरक्षण आमकां जाय जाय तें आमकां सोमी दिता तो राखून सांबाळून आमकां व्हरता ही प्रोटेक्ट्स अस तिसरें मोगाच्या भाव भयणींनो सुमी आमकां सांगता की तो आमची निरंतरी जतन घेता He cares for us. मोगाच्या भाव भयणींनो एक आवय आपल्या भुरग्याची जतन घेता ल्हान भुरगे विशांत स्थिती चिंतून आसता दुसरें काम करनासता जाल्यार एकाय गेल्या जाल्यार तिचें मन आसता त्या भुरग्याक तें कितेंय म्हज्या भुरग्याक
कितें गरज आसा ती गरज त्या गरजान पावच्या पासून ती सदांच तयार आसा. आमचो सोमी बरो गवळी मोगाच्या भाव भयणीनो आमची जतन तो निरंतर घेता. आमकां कितें सकयल गरजेचें जावन आसा तें तो दाखोवन दिता. आनी चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो आतां आमी आयकलें तो आमचे पासून ताच्या शेळये पासून कसलो त्याग सॅक्रिफायस करूंक की सदांच तयार आसा. आतां जेजून सांगलें उतर आमी आयकलें म्हज्या बकऱ्या पासून हांव म्हजो जीव दिता म्हणून आपलो जीव दिवंकी तो सदांच तयार आसा म्हणटा. आनी ताणें आपलो जीव आमचे खातीर दिला मोगाच्या भाव भयणीनो कुर्साच्या मरणा मुखांतरी. आनी पांचवें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो बरो गवळी आमचो सोमी आमकां सांगाता दवरता. ही युनायट्स अस म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो सबारपोटी हिंडात जावन आमी पयस वेता. आमी एक हिंड जावन आसूंक जाय म्हूण सोमी आशेता. ह्या खातीर तो आमी हिंडांत सदांच रावच्या पासून तो आमकां कितें सकयल गरजेचें आसा तें दिता मोगाच्या भाव भयणीनो. तर जर सोम्यान आमच्या हे सकयल आमच्या जिवितांत करी जाय म्हणजे आमकां वाट दाखय जाय आमकां ताणें राखून सांबाळवरी जाय आमचें जतन घे जाय ताणें आमचे खातीर तो त्याग सॅक्रिफायस केल्लो जर आमी स्विकार करी जाय आनी सांगाता आमी रावा जाय तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याचो थाळो आयकूंक शिका जाय. हे सोमी आमकां सांगता. जेदुआ सोम्याचो थाळो आमी आयकत हांव ताचे करे शेळये जावन तवळ मात मोगाचें न्हू हे कितें आमच्या जिवितांत सोमी करूंक आशेता ताचो खरेपणी आमी अनुभव करता. आनी ह्या खातीर दावीद राय किर्तन 20 आनी 3 ह्या किर्तनांत बापूर बायन आमकां सांगता सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवितांत कितेंच म्हाका उणें ना. 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. खळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितात आनी सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो दावीद राय बरी आज आमच्या सोम्याक आमचो बरो गवळी जावन आमी स्विकार करता आसतना ताचो थाळो सदांच आमी आयकूंक ताची कृपा मागया. गावणे गीत तूं सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिस्त आसा निरंतरी. तरणे तण आसल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाच्या बोगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C2 580 आनी 6 पेज 86 C2. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तर असल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तरणे तर असल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ
मुखाचे बगलेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय तू सोम्या म्हजो गवळी तुझी दया दिसता निरंतरी तू सोम्या म्हजो गवळी तुझी दया दिसता निरंतरी नासलेले ते वाटेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय बेनासलेले ते वाटेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय सथानी तिचे सावळेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय तू सोम्या म्हजो गवळी तुझी दया दिसता निरंतरी सोम्या म्हजो गवळी तुझी दया दिसता निरंतरी तुझी दया दिसता निरंतरी तुझी दया दिसता निरंतरी आमच्या बऱ्या गवळ्या समोर सर आमची ते साव आमचे गरजो आमी दवरया कित्याक ताची दया दिस्त आमचेर आसा निरंतरी आज प्रत्येक जावन आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरणकरच्या सर भाव बनी पसोत आमी अर्गां दिता तांचे पसोत आज आमी मागता आज जल्मा दिवस आचरण करतात विक्टर मॉरिस बोंदेल तावनू आनी 20 आनी 2 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता जॉय सूरज दोंबिवली तावन ताका आमी जल्मा दिसाचे सुभाशय पठयता तशेंच आज काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात 5.5 वर्सां जिविता पसोत धन्यदेवा हरकां दितात बनिफास आनी आनी सिक्वेरा कांदिविली तावनू 30 वर्सांचो काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात फ्रांसीस आनी नॅन्सी मेंडोन्सा बेलमान तावन तांकांय तांच्या काजरा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा पसोत आमी अर्गां दिता देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर आज आमी मागता सबारणेंगसर आमकां विविध देवाच्या देण्या पसोत अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा कुटुंबांत बरी भलायकी लाभिल्ल्या पसोत शांती समाधान दिल्ल्या पसोत कामां बरी मेळिल्ल्या पसोत सभास अर्गां दितात तशेंच परिक्षेंत भुरग्यांक बरें फलितांश मेळिल्ल्या पसोत अर्गां दितात अलेक्स मेंडोन्सा आनी कुटुंब नेल्सन डायस आनी कुटुंब मॅक्स निर्मला आनी केविन कार्डोजा विन्सी आनी कार्मेल लोपेज वर्नन आनी सिडल लोपेज प्रकाश कोरिया येडापदाऊ आनी कॅरोल अंधेरी तावन लाभिल्ल्या बऱ्यापणा पसोत अर्गां दिता तांचे सवे मेळोवन आमी ताणे देवाक अर्गां दिवया ताणें आमचेर उतरल्या सर कृपे देण्या पसोत सांगता सबार ते साव आमकां हांगासर दिल्ले आसात विविध गरजां पसोत सबारांनी मागूंक सांगला बऱ्या भलायकी पसोत सभासान मागणी जाता तशेंच परिक्षा बऱ्या रितीन जावच्या पसोत सबारांनी आज मागूंक सांगला तशेंच आज मागणी सारलेलें आसा कस्टा दुकान आसलेल्या आमच्या भाव भयणी पसोत अंजली फेर्नांडीस मुलून मुंबय थावन ताच्या वैयक्तीक गरजा पसोत मागणी सारला बऱ्या भलायकी पसोत मागणी सारता
कुटुंबांतल्या ससन्या बरी भलायकी लाभच्या पासत विल्सन डिसोजा आनी कुटुंब खंजर तावन तशेंच बऱ्या भलायकी पासत आर्थर मस्करेनस बेलतंगडी तावन बऱ्या भलायकी पासत मार्सेल ब्रॅक्स अंधेरी परीक्षा बऱ्या जावच्या पासत जेम्स अल्मेडा मुंबई तशेंच आमचे कितें ते सांव आसात आमचे गरजो आसात कोणी आमकां मागूंक सांगलेलें आसा मागणे आमी बसयल्ले आसा तांचोय उडास करून आज तांचे पासत आमी मागया सांगात आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर आमी दवरया ससनसो विशय तांकां आमी मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन फ्रांसीस ऑजवाल्ड डिसोजा उच्चोडी देवादीन लुईस अल्फोन्सो पोवाय तावनू देवादीन कुटुंबांत जाल्ल्या देवादीन जाल्ल्या सर्व सुडास कडून आज मागणे सारता मिशेल पिंटो काद्री मँगलोर तावन मागता आमी देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस देवादीन अँटनी सांतुमायर अल्बिना अल्बुकर्क देवादीन अँटनी फेर्नांडीस गोवा देवादीन नॉर्बर्ट डिसोजा नेरूल नवी मुंबई तावन देवादीन सिप्रियन फुटाडो मुल्की देवादीन अलेक्झांडर मिनेझस मुल्की कुटुंबांत अंतरल्या स्वाज उडास करता सर वाज कुटुंबांतल्या सन्यासो तोट्टाम तावनू अनिता पिंटो मागता आमी देवादीन लॉरेन्स आनी पावलीन डिसोजा पेरमुदे देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस सामसे देवादीन जॉन आनी एन्नी डिसोजा आनी कुटुंब ते पासत आज आमी मागता कुटुंबांत अंतरल्या सर्व सुडास करता जुलियाना डिसोजा तुडाम किरेम देवादीन स्टेल्ला आनी जोसेफ मस्करेनस बेलतंगडी देवादीन वलेरियन पिंटो कुडुप तावनू देवादीन पीटर मोंतेरो सुरतकाल देवादीन थॉमस पियाद मस्करेनस मालाद ईस्टेक हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व समुडास कडून ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया सोम्या मोसो गवळी तुझी दया दिष्ठासा निरंतरी सोम्या मोसो गवळी तुझी दया दिष्ठासा निरंतरी नवे ये गीता मी नावड्या मी आमच्या सम्यात वंदून टाका भक्ती नामे असे आम्ही आमच्या रायात बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो मोगाच्या भावानो भयणीनो रॉबर्ट ई सेगल नावाचो एक बरयणार म्हणटा रिलीजन इज नॉट अ वे ऑफ लुकिंग एट सर्टन थिंग्स It is a certain way of looking at everything म्हणून आमचो भावार्थी आमचो धर्म खाली हेर संगती आमी पळोवची एक रीत म्हूण न्ही पूण हर एक संगती आमच्या जिविताची एक निर्दिश्ट रितीन पळोवची एक ती रीत जावन आसा म्हणजे जे कितें ह्या संवसारांत आमी पळयता आमी करता ते सकड आमच्या भावार्थाच्या दृश्टीन आमी पळय जाय भावार्थ दृश्टीन आमी करी जाय म्हूण तो सांगता आज पयल्या वचपांत आमी आयकता जेजूच्या पाटला उदरांक क्रिस्तांव म्हणलें नांव पयले फावटी अंत्ययोगांत दिलें म्हणून तर ताचे की पयलें तांकां कितें म्हूण आपयतले म्हणलें सवाल आमच्या मतीन खंडीत उदेता
पयत पुस्तक आमकां सांगता अपोस्तलाच्या त्या पुस्तकां 9व्या वासवरां 2ऱ्या वळींत पयले तांकां आसलें नांव नव्या वाटेचे पाटलावदार. म्हणजे जे कोण जेजूचे पाटलाव करूंक फुडें सरलेत आनी जेजू थंय एक नवी वाट पळयल्ली. तांच्या फाटल्या आदल्या वाटेक तांणी फाट करून सोम्या जेजू थंय एक नवी वाट पळयल्ली आनी त्या वाटेन ते चलून आसले. आनी तेच जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ती जिवीत जेजूक आमची खरी वाट सत आनी जिवीत म्हूण वळखून घेवन केदाळ आमी ताचो पाटलाव करता. तवळ आमकां आमी क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक शकता. क्रिस्तांवाची खरी आयडेंटिटी ती जावन आसा म्हणून आज आमकां देवाचें उतर सांगता. तर आज मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमी सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करूंक तोच आमच्या जिविताची वाट सत आनी जिवीत म्हूण वळखून जिविताची मेटा काडूंक सोम्याची कृपा आमी मागया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागोवन सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बग्यो सदांच सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार बापा सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो घुटू आमी भक्तीपणी संभ्रमता. ताणें केल्ली आमची सोडवण आमच्या जिवितांत संपूर्णयेन फळादीक करून शाश्वत संतोशान आमची काळजां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अशें आसता स्तेपना विरोध उठिल्ले दगदने निमती शिंपडलेली बावार्थ्यां पेनिसिया, सिप्रू आनी आंतियोक पर्यंत पावली आनी देवाचें उतर गाजयत गेली. तरी जुदेवांक शिवाय हेरांक तांणी तें परगट केलें ना. पूण तांचे मदें आसलेल्या सिप्र घराणी आनी सिरेन घराणी आंतियोकाक पावतस हेर जातीच्यांकी सोम्या जेजूची सुवार्ता परगट केली आनी तांचे सवें सोम्याचो आदार आसलोलो जाल्ल्यान जायतीं सतमानूंक लागलीं आनी सोम्या तीं परतलीं. ही खबर जेरुजलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नाबासाक आंतियोकाक धाडलो. आनी थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावंक ताणें तांकां उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस, पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थ्यान भरलेलो तसलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सोडलो. उपरांत बार्नाबास सावलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय सावल मेळटस
ताका अंत्योकाक आपोवन हाडून आयलो. एक सगळे वर्सभर ते थंयच पवित्र सभेंत जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले. आनी अंत्योकांत सिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें. देवाचें उतर. देवाचें वडुपकार. श्लोक. तुमी जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. तुमी जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. पवित्र दोंगरार सर्वेस्परान उबारलां शियोन शहर. जाकोबाच्या सर निवासां प्रास ह्या शहराचे दरवटे जाल्यात ताका प्रितीमोगाचे. तुजे ओडवेके विशीं जायते सांगलां हे देवाच्या शहरा. श्लोक. तुमी जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. इजिप्त आनी बाबिलोन राष्ट्रां म्हाका वळखून बसतेल्या सवे आसात म्हणून हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी एथोपिया थंयच जल्मल्ली म्हणून हांव वळखतां. तरी पूण सक्कडी सियोनाक आपली माता म्हणटली आनी सर्वेस्पर ताका सोबीत शाबीत सांबाळटलो. श्लोक. तुमी जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. सर्वेस्पर पर्जाची पट्टी करतना अमकी आनी अमकी पर्जा ह्या शहरांत जल्मली अशें म्हणून बरयतलो. आनी ह्यो सर पर्जा नासोवन उडोवन तुज्या गोपांत आमचें बिडार अशें म्हणून गायतल्यो. श्लोक. तुमी जनांगनो सर्वेस्पराक नावाडा. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा समी हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. दुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. हिवाळाचो काळ तो. जेरुजलेमांत देवाळाच्या समर्पणाची परब चलतली. जेजू देवाळांत सलमांचे चौकेंत पासयो मारीत आसलो. जुदेव ताचे भोंवतणी वेडो घालन ताचे लागीं विचारी लागले. केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय. तूं क्रिस्त वय जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड. जेजून तांकां जाप दिली. हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां पूण तुमी सतमानिनात. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करतां तीं कामां म्हजे विशांत साक्ष दितात. तरी पूण तुमी सतमानिनात कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सकडां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत थावन तांकां ओडून व्हरूंक कोणाच्याच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हणटा जेजू. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक फावटी
दोग गोवळ्यांक तांच्या हिंडाक सांगाता रातीच्या वेळार गलिसे पडले. एकच जाग्यार सांगाता दोगी गोवळ्याचो तांचो तांचो आसलो हिंड सांगाता आसलो. दीस उजवाडटना तांच्या हिंडाक तांणी पाटी उरूंक आसले. एक गोवळीक तासो हिंड आनी दुसरो गोवळी तासो हिंड उरूंक आसले. आतां कशें तांकां सपरेट करचें विंगड करचें म्हणटा आसतना भोव सुलाब वाट तांणी सोदली. पयलो गोवळी मुखार आयलो बकऱ्या मुखार आनी ताणें उलो केलें मना म्हणून. मना म्हणून अरेबीक भाशेंत अर्थ जावन आसा फॉलो मी, पाटलाव कर. ताचो ताळो आयकून ताच्या हिंडाचे कितें कोण सकट बकरे आसले ते ताच्या सरशी आयले. ताजे उपरांत दुसरो गोवळी ताणें तशेंच केलें आनी ताचे बकरे सकट ताच्या फाटल्यान गेले. हे पळोवन आसलो एकलो तेणें आसलो ताका एक चिंता पायलें. हांवें अशें केल्यार कशें? जेजूच्या उतरां सुद्दां उडास आयलो म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणून वैगी हे सोमांगी म्हणून परीक्षा करच्या खातीर ताणें त्या पयल्या गोवळ्या लागीं सारलें. तुजी मुस्ताय कितें तुवें घाल्ली आसा बायलो कोट आनी माथ्याचे घाल्ले सकट ते म्हाका दी, हांव ते घालतां आनी तुवें आपयला बरीच तुज्या बकऱ्यांक हांवूय आपयतां म्हणालो तो. आनी ताणें म्हळें ओके ट्राय कर म्हळें. तेच बुस्ताय की ताणें घाली आनी तेंच उतर ताणें सांगलें ना म्हणून. पूण एकच एक बकऱ्यान कान आलोवंक ना, ताचे सरशी येवंक नात. विचारलें ह्या मनशान त्या पयल्या गोवळीक केदाळय तुजे बकरे तुवें आपयतना येतात गी, केदाळा मणी येनासतना रावल्ली गजाल आसा गी. आनी त्या वेळार तो पयलो गोवळी ताका सांगूंक लागलो सदावच जावन म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी म्हज्या फाटल्यान येतात. पूण थोडे फावटी ते खंयचो एक बकरो अस्वस्थ जालो जाल्यार पिडेस्त जालो जाल्यार त्या वेळार तो म्हज्या फाटल्यान येना, दुसरीच वाट वेता. मुगाच्या भावा भयणीनो, भलायकेवन आसुल्लो बकरो गोवळ्याचो ताळो आयकता, पारकिता आनी ताचो पाटलाव करता म्हूण गोवळी सांगता. आज आमच्या मुखार एक सवाल मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू दवरता. आज आमी भलायकेवन जावन आमच्या बऱ्या गोवळ्याचो सम्या जेजूचो ताळो आयकून ताचो पाटलाव करून आसावंगी, या पिडेस्त जावन दुसरे ताळे आयकून त्या फाटल्यान आमी वचून आसाव. सुमी आशेता की आमी हर एकल्यांनी बऱ्या भलायकेन ताचो पाटलाव करूंक, ताचो ताळो आयकूंक आनी ह्या खातीर आज सम्याची कृपा ह्या पवित्र बलिदानांत आमी प्रत्येक जावन सोडून घेवया. कितें दिव आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा, जावन आमची काणीक तुज्या पातकी भुरग्यांतय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा, मोग तुजो अदीक बापा. आमचे म्हणले कितें बापा, जावन आसा तें तुजें देखून जेजूक आमी ओपन दिता. आज जावन आमची काणी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सवत्या सवानी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवी जावदे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसो. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो वो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन
आमच्या असक्त सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वसो आनी ह्या भशेन स्वस्नाच्या संतोषाक आमी पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळ्या आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वैश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो वो काही दोनी तिसोनी आमच्या फायद्यासो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेश परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुका जय जय सर्वेश पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय जय. ओ सगी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खरराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमच्या पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात. भवार्थसो घुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी उजिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सोरेस्पुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मुरये देवाची माये संगाती सांत जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्वी दिसो घडणार जुजेफ रायनार्ड मेट्स चायना गेल्लो यस्वी दिसो पयलो मिशनरी
येसविडीचे सर मारतीर भगवान धर्मदत्ता आनी सर काणी तुका मानवरल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी आतां उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनी वरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिरेंतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दीस तिकाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. मोगाचो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी सेकवेतांव आमचे ते जत्ती आनी केस्ताडी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे संगी सदांच रावचो तो आमकां सोलोन वचचो तो. हिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या म्हाका फोवना म्हज्या उतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. तुमसावन साय कोवळी शेळयांक मोगांत सो अस्वो सरो दिवन अत्मीक बुकां भोंवसो सगळी खाणां दैवीक देण्यां कर सोम्या जीवन पावन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण संभ्रमून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तिसदेनी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमचे मागणे आयकोन घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्याही सवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. जेसूचो पाटलाव करूंक शेता. पाटलावदार जावन सदांची येता. जेसूचो पाटलाव करूंक शेता. ना म्हणसो ना, ना म्हणसो ना.